हॅलो फ्रेंड्स, हांव दिपा देसाय लेट्स रॉक विथ दिपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता। आयज हांव तुमचे खातीर नवी डीश घेवन येयले कडेन आसा, ती म्हणल्यार तेऱ्याची भाजी। तेऱ्याची भाजी आमकां खूब अशी रुचीक लागता आनी सात चटपटीत अशी आसता ती, तेका लागून आमी ती पयल्याच पावसा जेन्ना तेरो किल्लोन येता तेन्ना तन्नो तेरो हाडून ती आमी मुद्दमूच करता। आनी म्हाका दिसता चडशे आमचे गोंयचे लोक ही तेऱ्याची भाजी प्रत्येक वर्सा नवो पावस स्टार्ट जाता तेन्ना करतात। आयज आमी हो तेरो हाडला आनी आयज आमी ही तेऱ्याची भाजी करपाची आसा। आमची जाणटेली म्हणटाली की ही तेऱ्याची भाजी खूब आरोग्याक बरी अशी म्हणून, पूण आरोग्याक बरी तें जालेंच, पूण अशें खावपाक ही खूब रुचकर लागता आनी तुमी मुद्दामूच करून पळोवया। तेजे पयलीं आमी कशी ही तेऱ्याची भाजी केल्या ती पळोवया, चला तर। तेरो आतां आमी बारीक चिरून घेतला। हे पणसाची बिकणां म्हणटा आमी, कितें तें जाता शिजून तेऱ्या बरोबर अशें शिजपाक लागून अशी फोडून घेतल्यात। ह्यो सुकी मिरसांग घेतले हांवें, तिकी, लवंगां आनी मिरयां। हे आतां हांव भाजून बारीक वांटून घेतलें। हो कांदो घेतला आमी चिरून आतां, आनीक ही पणसाची बिकणां हांवें धोडावन घेतल्या। ह्यो जिती मिरसांग्यो आनीक हे आमाडे कुडकी करून घेतले आमी, आनी हे आमचे गोंयचे गांवठी आमाडे हे आमचे, भितर असो कातो आसलेले। आतां आमी सासव घातल्या,
जाता सगळे प्रत्येक घरांनी हो आमी गांवठी लोक म्हटल्यार आमची गोंयची जी लोक आसा ती आमी पावसाची सीजन स्टार्ट जावचे पयलीं म्हटल्यार सीजन स्टार्ट जाता हो तेरो हाडून आमी करतात असो. हय आनी हो आरोग्याक खूब बरो. आमची जाणटेली म्हणटात ब्लड प्युरिफाय जावपा खातीर हो तेरो खूब बरो असो म्हणून. ताका लागून आमी तेरो तेजी आमी हाडून भाजी करतात. आतां आमी हें वाटलेलें वाटण जें आसा कुटी अशें सुकी मिरसांग तिखी लवंगां आनी मिरयां तेजें हें आमी घातलां. आमी मिरयां हेजी घालता कित्याक थंडेर पडपाक जायना म्हणून. हो आतां आमचो तेरो रेडी आसा. आमी तेऱ्याची भाजी केल्ली ती तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. सामकी सादे प्रमाणान आमी केल्या ती. आनीक तुमकां कशी आवडली जाल्यार लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा. आनी आमचो हो चॅनल पळयल्ल्या बद्दल तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.